सध्या आता आमकां उदक हें करना न्हू बुस्टर टेम्पररी तरी आमकां चालू करून दिया न्हू लागींचे येता तेन्ना मागीर पळोवया सध्या असं तर दिया न्हू बुस्टर तुम्ही कित्याक दिना काय इशू कळना बुस्टराचा ना एस्टिमेशन बरोबर आहा ते जाता तेन्ना जावनी न्हू असो तो लायनी घ्या तुम्ही प्रेशरायज करता जाल्यार आमी तुमचे 200 लोक आमी तुमच्या कडेन येता पण तुमकां प्रेशरायज करून जर डायवर्ट करून सांगता आमचो जाल्यार आमचे एवरी टायम बरी शिरशिरा तूं तो उदक कित्याक बंद जाता जेन्ना सर न्हू तेच खातीर म्हणटा तेजो सोल्युशन एकूच आहा बुस्टर एक सोल्युशन आहा डागरमोरच्या गेलो तेच राती प्रेशराचेर उदक आमकां डबल कोणाची घरां तेका उदक पावलें परत तुमी नवी पायपलायन घातली 5:30 उदक येयलें आमकां 5:30 येयलें आनी ते सकाळी 7:00 उरलें आमकां तेका कशें पावलें मागीर एक दीस पावता दुसऱ्या पावना जातो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता पूण सॉल्व जायना कित्याक तो म्हणटा एक दिसाची जाता एक दिसाची जाता पाणी आयकपाक हांगा येवना आमचो इशू लास्ट टायमार येयले की उदक येना म्हणून आमकां एकूच सोल्युशन बुस्टर म्हणून सांगलें आमकां एटलीस्ट टेम्पररी आमकां दिया न करून दिता न्हू करून दियाक आमकां आनी सोल्युशन आमकां बुस्टरच चालू करून दिया कळ्ळें न्हू सुनो म्हणटा पळय आवयसर रावपाक जाय भुरग्यांक कपडे घेवन वयता धुवपाक आमची जाल्यार गांवची प्रॉपर गांवची लोकांची आनी भायले जो येवन सायडीन रावल्या पळय ते सुशिकाद बिंदास ना तिका टेन्शन ना उदक 24 वर उदक तिंका आमकां टेम्पररी तो बुस्टर चालू करून दिया इतकें म्हणटा ते जॉइन मारून दिया आनी वाल घालून दिया आयच्या आयज आमकां पळय सांगलें आमकां येवपाक सर आमी कामाची कोण आवाज येता बाबा हांगसर आमकां केन्ना जातलें लायनी केन्ना जातलें तें इतकें सांगा तुमी आमी वयता 4 दीस जातले 2 दीस जातले सांगा आमकां सर डेली येवन सतावपाचें सर आमकां येना आमकां आमकां उदक डेली येता त्योच पाणी आयकचे पडटा तेच वचचें पडटा परत तेच आमकां व्हडलें ना आमची कितें कामां ना गाडये वॉशिंग सेंटरांची ना आमकां एक सिंटॅक्स एक टाकी बदलापूर आमची उदकाची आमकां इतलेंच उदक जाय उदक वापरप सुद्दां सामकें हितून आसा आमी सर आयदनां घासता आनी कोण उदक करून झाडाक घालता उदक ते बिमारी सारी इतली परिस्थिती आमची वायट येयली आसा थंय आतां गांवचे लोक आसा पळय ते सदचे उदकाक सामकें जपून वापरता आनी बाकीचे कोण आसता पळय मातशे अशें आसता पळय सर रस्ते धुयता गाडयो लो रस्ते धुयता सर रस्ते धुयता थंय शिमगेचे सगळे रस्ते धुयता आनी आमी हे पळय वायट कितें दिसता उदक मेळना आनी तरी धाडटा मार्च एप्रील ना हेजे सोल्युशन सगळें आसा तो तुमकां खबर आहा सोल्युशन आसा म्हणून तुमी एक्शन कांयच घेना बुस्टर चालू करून जाय टेम्पररी आसा तो ऑलरेडी आसा न्हू तें आयज आमी शिरशिरे आफ्रामेतकार दागान आयिल्ले आमी फाटले फाटी आमचो उदक ना म्हणून इशू घेतलो व्हडलो केल्लो प्रेसान तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळो ओपन केल्लो आमचो इशू फेस जाता आमचो उदक शॉर्टेजाक सो तेजे नंतर तेणीन तांकां डेडलायन दिली 15 दीस नाल्यार इलेक्शनाचे बहिश्कार घालता म्हणटाले सो तेन्ना तेणी 15 दीस डेडलायन दिली तितून 34 दीस तिणें उदक पायपलायनीचें काम स्टार्ट केलें पायपलायनीचें काम स्टार्ट करतकीर तेंचें ऑलमोस्ट 4-5 दिसांनी काम कंप्लीट जालें आनी आमी एज्यूम केलें की बाबा उदक येतलें आमकां आतां तरी पूण तेंच्या उदकाचो प्रश्नाचो सुटाव जालो ना 2 दीस उदक येयलें बरें आमकां 5:30 येयलें सकाळीं 7 गेलें सांजचे 5:30 येयलें सकाळीं 7 गेलें आमी खूश सामके उदक बरें येतलें म्हणून आतां रेगुलर तरी पूण पयल्यार आशिल्लें तशेंच जालें परत उदकूच ना आतां परत सद्याक 6-7 दीस गॅप पडलें रातचें केन्ना उदक येत जाल्यार 12 येता 12:30 म्हळ्यार वयता आनी मागीर तें कितें म्हणपाक आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक परत कॉन्टेक्ट केलो बाबा अशेंच जाता म्हणून प्रॉब्लम फेस ना एक दीस तुमकां वाल कंट्रोल करचें पडटा सकयल 2.5 किलोमिटर स्पॅन आसा पळय तेका 2-3 कडेन डायवर्जन आसा तो वाल कंट्रोल करून तुमकां दिता म्हणटा हांवें सो तरी पूण तेंगेलें जायना जालें आनी आमचो जेन्ना टर्न येतालो पळय 3rd डे आमचो टर्न येतालो तेन्ना खंय लायन फुटल्या खंय प्रेशर डावन आसा हीच निमतां सांगत रावता तें आमकां सो तेका लागून आयज आमकां फोर्सफुली परत तेंच्या दारांक घेराव घालपाक घेराव घालपाक येवचें पडलें आमकां कितें एश्युरन्स कितें दिला आतां एश्युरन्स दिला आयज आमची एक लायन ती नवी लायन चलयली तिका ते 2 वाल बसोवन घेवपा आशिल्ले सो तो आमचो डिमांड आशिल्लो पयलो कारण तिका 3:30-4 म्हळ्यार उदक येता पूण ती लायन व्हरून अर्दगाक सोडली आसा 2 जाणांक दिल्ले आसले टॅपिंग आनी तिसरे जाण आमकां दिवनाशिल्ली सो ते आमी टॅपिंग मागलें तेजे कडेन आनी एक बुस्टर पंप आतां एक बुस्टर पंपाची एक गोश्ट म्हणची पडटा तिका
प्रॉब्लेम फेस जाता शिरशिरे अफ्रामेत वयलो वाडो सकलो वाड्या लोकांक. सो बुस्टर पंप बसयलो खंय ऑलमोस्ट बरो तो दुसरो आनी एक रोड आसा थंय 100-150 मिटराचे बुस्टर पंप बसयला. हय आनी थंय नळा कनेक्शन फक्त हार्डली 2 आसा आनी तो बसोवन फक्त लायटी कनेक्शन दिवन दवरलें तेणी. आनी जेंकां एक्चुअल गरज आसा पळय तांकां बुस्टर पंपूच ना. आनी आमकां म्हणटा तुमगे फायलां आतां मूव जाल्या, फाल्यां मूव जातली, परवा मूव जातली आनी बुस्टर पंप जो गव्हर्मेंटान सॅंक्शन केला तो व्हरोन दुसरे कडेन बसयला. आयडल आसा म्हाजे कडेन फोटो जाले आसा कांयच ना सगळें बंद आसा. ओके, लास्ट टाइम जे तुम्ही प्रेस घेतिल्ली आणि त्याच्या नंतर रिपेअर वर्क जो चालू जालो म्हणलो ती लाईन तुमकां कनेक्टेड नाशिल्ली? ना ती सेपरेट केल्या दोन एरियेक प्रेशर डिवायड करता म्हणपाक आमचे. सो प्रेशराचो इशू आशिल्लो काय म्हणपाक तुमकां. सो प्रेशर डिवायड करता म्हणपाक तरी पूण ते लायनी प्रेशर येता केन्ना 3:30 बी पूण ती आमकां फुडें वचोन ते दुसऱ्या वाड्याक ती कनेक्ट करूंकूच ना. आनी एक आमचो वयलो वाडो असो म्हणटा ते प्रेशर चडोवूच ना. सो तांकां बुस्टर पंप शिवाय कांय सोल्युशनूच ना. आनी बुस्टर पंप तिने लायला बलदेच कडेन लायला थंय कनेक्शनच ना. आतां येयन एश्युरन्स दिला की फालच्यान आपूण बुस्टराचें काम चालू करता आनी ती लायन जी ती टॅपिंग सोडलेली आशिल्लें पळय ती टॅपिंग आतांच्या आतां करून दिता म्हणून सांगलें न्ही. आज उदक मेळटलें म्हणटा तें पळोवया. काय ना आमी गॅरंटी ना तेची डिपार्टमेंटाचें कांय ना अशें दवरपाचें कांय ना आमची. फक्त आमी पळयता तांकां आतां डेडलायन दिवन येयले आमी आयच्या आयज करा म्हणून. तुमी हेजे पयलीं 15 दीस दिवन पळयले 15 दिसान कांयच जावना. ती लायन घातली पूण कांयच जावना. सो ताका लागून आमकां परत आतां रस्त्यार येवचें पडलो. कितले दीस प्रॉब्लेम जालो परत? ऑलमोस्ट जानेवारीच्यान आशिल्लो प्रॉब्लेम म्हाका. मागीर आमी घागर मोर्चा काडलो तितून मागीर प्रेस घेतली आनी तेजे नंतर आतां परत घेराव घालपाक येयले काम करून सुद्दां. तरी पूण कांयच जायना आमचें. हय पळोवया. जर समज आनी एक सांगलां आमी तांकां डिपार्टमेंटाक हांगा दागान उदक 24 वरां आसता अशी आमी अपेक्षा आसा कारण उदकाचें डिपार्टमेंट. सो आमी कितें केलें तांकां सांगलें कितें आमचे सगळे लोक घरा कडेन कामां सुट्टा आनी जेन्ना हांगा ऑफिसर येयी जेन्ना घरा वयता तेजे नंतर आमी येवन आमचे कपडे बिपडे धुयता. हांगा उदक मेळटलें आमकां. सो वॉशिंग मशीन एक घेवन येता हांगा सगळें न्हाणयता बिणयता आनी सकाळीं तेंगेले आमगेले जेयले ऑफिसाचो टायम जाता तेन्ना आमी घरा वयता. सो ते आमी सोल्युशन दिलें ताका अशें करता म्हणलें. नाल्यार आमकां रावपाक हांगा रियाल तुमी रातचे आमी उदक बी यूज करता सकाळीं परत वयता आनी आमच्या घरा वयता. आमचोय प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. तुमी लायन घालना कधी अशें जालें ना तुका. आनी कारण लायन घालून तांकां यूजूच नाल्यार कितें फायदो आसा. आनी तांकां आमी तेंय विचारलें तुमकां कोण प्रेशरायज करता काय म्हणून. पॉलिटिकल प्रेशरायज आसता तुमकां आमकां उदक दिवपाक कितें सांगलें ते म्हणटा ना म्हणटा. आनी जर आसलें न्हू जाल्यार आमच्या वाड्याचो वाडो तुमच्या वांगडा तयार आसा म्हणलें उबे रावपाक. तुमकां आमी प्रेशर दिता. ओके, तुमचो आमदार आतां मिनिस्टर आसा आनी हेजो इतके आतां उदकाचो प्रॉब्लेम जावपाक अशें कितें कारण जावं मुद्दम करता जावं तुमी तेंचे कडेन गेल्ले उलयल्ले डिस्कस केल्ले ह्या विशयाचेर कितें आसा? आमी फाटल्या फावटी गेले तेन्ना तेणी सांगलें करतलो म्हणून सांगलें तेणी पूण तें कांयच करना. एकदां गेले तेन्ना मागीर परत तेजे फुडें वचूंकूच ना आमी. कारण आमकां कन्सर्न डिपार्टमेंटान सांगलेलें एश्युरन्स दिलें तेणी काम चालू केलें. सो काम चालू करना म्हणटा कामाचें आमी फॉलोअप घेवपा आयले. तुमी काम करून सुद्दां तें आमचें पावना पण ते आमी फॉलोअप घेवपा आयले तेजे कडेन. सो आयज तिणें एश्युरन्स दिला की उरलेलें कितें आसा मातशें खंय मातशें उरलें तें करून दिता आनी बुस्टर पंपाचें मेन म्हणटा तेणी फाल्यांच्यान काम चालू करता म्हणटा तेणी. ओके.